कुंकळी उद्देगीक वाठारांत बेकायदेशीर रितीन बांदिल्ल्या चायना वॉलाच्या आड निमाणे प्रशासनान खर भुमिका घेतल्या. कुंकळी नगरपालिके कडल्यान कंपनीक म्हयन्या भितर चायना वॉल मोडपाचो आदेश दिला. आदेशाक पाळो दिलो ना जाल्यार पालिका मंडळ कारवाय करून चायना वॉलाची मोडून उडयतले, अशी शिटकावणी दिल्या. हे संबंदीत आमदार युरी आलेमावान विधानसभेत हो प्रस्न मांडिल्लो. आयज जे कुंकळ्यांक एक इश्यू जो एसेंब्लीक जावं सगळी सबंद गोंयांत गाजल्लो, चायना हॉल म्हूण, कुंकळे इंडस्ट्रियल इस्टेटीक एक फॅक्टरीन जी एनक्रोच करून पेडी फिल्ड्सांक एक वॉल बांदिल्ली आनीक थंय एक शेड घातिल्ली. आनीक सांगपाची गोश्ट म्हणल्यार 2023 आमी गांवच्या लोकांनी आनी हांवूय मेळोन की आनी एक सोशोदाद आमची जी बॉडी आसा, तांणी ती कंप्लेन दिल्ली regarding that construction of compound wall आनी शेड. आनी हो इश्यू सुद्दां आमगेलो ऑनरेबल एमएलए आनी एलओपी कुंकळचो युरी आलेमावन हेणेय सबंद एसेंब्लीक दोन तीन फावटी हो इश्यू काडलेलो की आनीक तो इवन तेणें आमकां ह्या जे आज जी ऑर्डर जाला, आमच्या फाटी मागीर तो ठामपणे उबो आसलो. 23 कंप्लेन घातली. कंप्लेन घालून सुद्दां थोडे तेंप एक स्लिपींग मोडान गेल्ले सगळे. तेन्ना पसून आमी मुखार येवन ती कंप्लेनीक हेजिटेशन करून ती कंप्लेन वयर काडली आनी आज कुंकळे म्युन्सिपालिटीन चीफ ऑफिसरान एक ऑर्डर पास केला, विदीन वन मंथ टायम ती कंपाऊंड वॉल आनी ती शेड डेमोलिश करची म्हूण एगेन्स्ट the opponent. आनी केमी ती तर काडली ना जाल्यार कुंकळे म्युन्सिपालिटी ही ती डेमोलिश करता म्हूण. हे इश्यू वयल्यान हांवूय जायते फावटी पार्टिसिपेट जाला आनीक under the leadership of आमचो युरी आलेमाव आनी हाणें आमकां जायतो आपलो आदार दिला.